जीसस. सो आमी सुरवातेक मागणें करुया. आर्गां तुका बापा ह्या आयच्या दिसा खातीर वो ह्या वेळा खातीर जे आमकां तुवें सगळ्यांक हिंगर एकठांय केल्यान तुजें उतर शिकोवंक आनी तुजी सोजमणी आमकां दिवंक आनी जेन्ना आमकां कळटा ती सोजमणी आमकां दिता पवित्र आत्मो त्या सोजमणी उद्देशी आमकां हें उतर वेव्हारान घालूंक सोंपें पडटा. सोजमणी ना जाल्यार आमकां ह्या उतराचो फळ कांयच मेळना. आर्गां तुका जेजू हिंगर सगळीं एकठांय जाल्ल्या खातीर तूं जाणाय एक तूं वखताय आनी तांकां कितें जाय तेंच म्हज्या तोंडांतल्यान भायर सरतलें. तुका आर्गां दिता आनी वाखाणटा कित्याक जिवीत आनी मरण आमचेच जिबेर आसा आनी जीं उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता त्याच उतराचो फळ आमकां भोगूंक जाय. आर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, वंदन तुका जेजू. हेंच मागणें हांव कोत्तां जेजू क्रिस्ताचे नांवी. आमेन. आमेन. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. हालेलुया. सो स्वर्ग आनी संवसार कोणें घडला? देवान न्हू. प्रेज गॉड. सो तेणें घडला जाल्यार आमकांय तेणेंच रचल्यान न्हू. आमकां कोणा भाशेन रचल्या? आपल्या भाशेन. आपल्या भाशेन म्हणल्यार दोन भाशेनी रचल्या तेणें आमकां. दोन भाशेची. ताज्या रुपान आनी ताज्या लायकनसान. कोंकणीन कितें म्हणटा लायकनस? इमेज एंड लायकनस. कोंकणीन वाच. जेनेसीस आपल्या रुपा सारकी. जेनेसीस 1:26. प्रेज गॉड. पोतून वाच. देवान म्हणलें, आमच्या रुपाचो आनी आमच्या सारक्याचो मनशाक रचुया आनी समुद्रांतल्या मासळयेचेर, अंतरलावेल्या सुकण्याचेर, पोसपाचेर, मनजातीचेर, सगल्या रानवट जनावरांचेर आनी पृथ्वीमेर सोरपटून भोंवतल्या जिवाणाचेर तो दोनीपण चलोवं. प्रेज गॉड. सो हिंगर कितें म्हणटा? देवान म्हटलें. फुडें कितें म्हणटा? देवान म्हटलें लेट अस मेक मॅन इन आवर इमेज एंड इन आवर लायकनस. आपल्या रुपा सारको आनी आपल्या सारको रचुया. कोणाक म्हटलें? आमी रचुया म्हणटा न्हू. कोण ते आमी? बाप, पूत आनी पवित्र आत्मो. व्हडल्यान म्हण. देव, बाप, पवित्र आत्मो आनी प्रेज गॉड. सो तीग जाण ते एक न्हू. ते एक. सो तेणें तांकां म्हटलें. सो तेन्ना जेन्ना तेणें आमकां रचल्या तेन्ना ताणें कशी रचल्या? आमकां आपल्या सारकी रचल्या न्हू. आनी तेणें दोनीपण केजेर दिलां आमकां? संवसाराचेर, दुसऱ्याचेर, जानवरांचेर, मनजातीचेर, सगळ्याचेर दिलां न्हू. पूण आमी ते खरेंच जानवरांचेर, मनजातीचेर आमी ते दोनीपण चलयतात? ओ कोणाचेर चलयतात? भियेतात जानवरांक? प्रेज गॉड. पूण आतां खूब फावटी आमी चुकतात आनी आमी ते दोनीपण मनशांचेर घेवंक लागल्यात न्हू. सारकें न्हू. मनशांचेर आमी चलयतात न्हू ते दोनीपण. पूण देवान आमकां अधिकार कोणाचेर दिला? मनजातीचेर. प्रेज गॉड. लेट देम हॅव डोमिनियन ओवर द फिश ऑफ द सी एंड ओवर द बर्ड्स ऑफ द हेवन्स एंड ओवर द लायफ स्टॉक एंड ओवर ऑल द अर्थ एंड ओवर एवरी क्रिपींग थिंग दॅट क्रिप्स ऑन द अर्थ. सो आमकां दोनीपण दिलां. आमकां दोनीपण दिलां जाल्यार आमी जायते फावटी देवाक सांगतात न्हू. मागणें करतात न्हू. कोर म्हाजें मागणें आयक. पूण हिंगोर तो दोनीपण आमकां दिला जाल्यार ते दोनीपण आमी घेवन ती अथॉरिटी जी जेजूच्या नांवान आमकां दिल्या ती आमी उजार करपाक जाय न्हू. प्रेज गॉड. पण जायते फावटी आमी चुकल्यान आनी आमी मनशांचेर तो अधिकार घेतला. पूण
पूण मनशांचेर दिवंक ना तेणें आमकां. दिला? ना. जानवरांचेर दिला आनी आख्खे पृथ्वीचेर दिला. प्रेज गॉड. Psalms 115 verse 16. हंड्रेड एंड 115 verse 16. स्वर्ग म्हणल्यार सर्वेस्पराचो, पूण प्रितूम मनशाक ताचें देणें. स्वर्ग म्हटल्यार सर्वेस्पराचो सर्वेस्पराचो आनी प्रितूम म्हटल्यार मनशांक ताचें देणें. मनशाक ताचें देणें. इंग्लिशीन वाचता. द हेवन्स आर द लॉर्ड्स हेवन. सो स्वर्ग हा तो देवाचो. देवाचो. बट दी अर्थ ही हॅज गिवन टू द चिल्ड्रन ऑफ मॅन. सो कोणाक दिला? आमकां दिला न्हू. अधिकार आमकां दिला. हय. आमकां अधिकार दिला जाल्यार आमी कितें करूंक जाय? तो अधिकार घेवंक जाय न्हू. हय. कहो घेवंक जाय? प्रेज गॉड. जरी तो तेजें उतर सांगता आमकां, तेणें आमकां अधिकार दिला. जेनेसिसान आमी वाचला. जेनेसीस 1:26. ही हॅज गिवन अस द डॉमिनियन. सो आमी तो घेवपाक जाय न्हू. आमी जरी जो टायम येता तेन्ना आमी घेयना जाल्यार तो अधिकार आमच्या जिवितान आमी पळोवंक पावतलीं ना. ना. हिंगर क्लियर सांगता न्हू आमकां की स्वर्ग आहा तो देवाचो आनी प्रितूम आमकां दिल्या मनशांक दिल्या. प्रेज गॉड. सो आमी कितें करूंक जाय? हें उतर दिसा दिसपटी आमच्या जिवितान आमी पयले स्वतेर आमी टायम काडूंक जाय ह्या उतराक. जेन्ना आमी पवित्र पुस्तक उगडटा आनी ताका टायम दिता तेन्नाच आमकां देवाचें उतर कळटलें न्हू. देवाचें उतर आमकां कितें सांगता पळय तें. प्रेज गॉड. थँक्यू जिजस. थँक्यू जीजस. Psalms 89:34. थर्टी फोर. 34. Psalms 89:34. म्हजो करार हांव कदीच मोडचो ना. दिल्लें उतर कदीच पाटी घेवचो ना. म्हजो करार हांव कदीच मोडचो ना. मोडचो ना म्हणल्यार कितें? कितें सोजमणी येता? म्हजो करार हांव केदीच मोडचो ना. मोडचो ना. म्हणजे तेज्या उतरान जें कितें आमकां कळटा त्या उतरा आड तो आनी वचोंक जायना ताच्यान. सो जरी तर तेणें आमकां दोनीपण ह्या प्रितुमेचेर दिलां जाल्यार दोनीपण आमी घेवपाक जाय. हय. प्रेज गॉड. पूण आमी कितें करता? आमी घेना. आमी देवाक सांगतात न्हू. म्हणून आमची मागणी आमकां कितें मागता तें आमचें प्रेयर इट सेल्फ इज रॉंग. आनी आमी जें कितें मागता तें घडोवन येवचेंच ना. कित्याक हिंगा देव सांगता आपूण आपलो करार मोडचो ना. म्हणजे जें कितें तेजें उतर तो उलयल्लें आनी पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आहा, रिकॉर्ड केल्लें आहा, तेज्या आड ताका वचोंक जायना. प्रेज गॉड. प्रेज गॉड. सो तेणें आमकां दोनीपण दिलां न्हू. हय. कशें गावता दिलां म्हणून? खंयचें उतर? पयलेच सुरवातेक घेतला. जेनेसीस 1:26. सो आमकां दिलां जाल्यार आमी तें घेवपाक जाय. प्रेज गॉड. सेकंड लायन वाच. तो सेम मोडचो ना आनी मागीर फुडें म्हजे सेकंड लायन. या. दिल्लें उतर कदीच पाटी घेवचो ना. दिल्लें उतर कदीच पाटी घेवचो ना. प्रेज गॉड. Praise God. सो जें कितें तेजें उतर हा पवित्र पुस्तकांत तशेंच घडटलें. पूण तेजेर आमकां अधिकार घेवपाक जाय त्या उतराचेर. कित्याक आमकां दिला तेणें अधिकार. दिला न्हू. हय. सगळीं सत मानतात. हय. कित्याक सत मानतात? कित्याक तें बरयल्लें बरयल्लें आहा. आसा. प्रेज गॉड. जे मेरेन आमी तेजेर अधिकार घेयना आनी रावता देव कोत्तलो जावचें ना. म्हज्या जिवितान तशेंच आसलें. देव कोत्तलो. पूण आतां देवाचे उतराची सोजमणी मेळोन जें कितें हांव म्हाज्या जिवितान पळयतां तें कित्याक पळयता? अंडरस्टँडींग. सोजमणी देवाच्या उतराची चड मोलादीक. आनी ती सोजमणी सैतानाक नाका आमकां मेवल्ली. ताका प्रॉब्लम ना हिंगर येवन बसोन तुमी आयकल्यार. पूण ज्या टायमाक तुमकां सोजमणी मेवता तेन्ना कितें जाता? ताका तो कांपता.
तो कांपता कित्याक तेजें आनी शाणपण चलचें ना न्हू म्हणून तो आपली कितें कितें डिस्ट्रेक्शन्स घेवन येता आमकां तो आडायता देवाचें उतर आमी देवाचें उतर घेवन बसलें कोणाचो फोन वाजता कोण घरची कोण केन्ना करूंक ना तो फोन येता कित्याक येता म्हटल्यार आमकां एक ती बंदी घालपाक प्रेज गॉड प्रेज गॉड थँक्यू जीसस थँक्यू जीजस हालेलुया हालेलुया सो ह्या उतराक आमी टायम दिवपाक जाय आनी ह्या पवित्र पुस्तकांतलें जें कितें बरयलां ती स्वता जी आहान ती आमकां कळोन येतली जाल्यार आमचो टायम दिवप ह्या उतराक भोव गरजेचो व्हेरी इम्पॉर्टंट आनी जरी तर तूं टायम दिनाय जाल्यार तुका कांयच कळोन येवचें ना खूब फावटी आमकां आवसाय येता न्हू पवित्र पुस्तक वाचतना केन्ना केन्ना दूख येता चड फावटी न्हू प्रेज गॉड ती कित्याक येता तेका नाका आमकां सजमणी मेवल्ली आनी ही सजमणी आमकां कोण दिता होली स्पिरीट दिता आदी आमकां कांयच सजमो नासलेलें पवित्र पुस्तक वाचतालीं तेन्ना न्हू पूण जेन्ना आमी आतां पवित्र आत्म्याक सांगता म्हाका ह्या उतराची सजमणी दी तो दिता दिता न्हू प्रेज गॉड प्रेज गॉड थँक्यू जीसस हालेलुया हालेलुया सो आमी टायम काडपाक जाय आनी तो एक फर्स्ट स्टेप आमकां जायत आमच्या जिवितान एक स्टेप आमी घेतकूच न्हू फुडले स्टेप तो घेता आमी तो स्टेप आवटूच जायना तें उतर शिकपाक ओ तें उतर मेडिटेट करपाक ओ ते उतराचेर आमी नियाळ करपाक जाल्यार कांयच घडोवन येवचें ना न्हू प्रेज गॉड जोशुआ 1:8 कितें म्हणटा जोशुआ 1:8 जोशुआ म्हणटा तुजे तोंडार उतर दीस आनी रात आसूंक जाय दीस आनी रात आसपाक जाय आहा दीस आनी रात कसलें उतर आहा संवसारीची उतर संवसारी होय. कित्याक आमी संवसारान चड आमचो भावार्थ धरलेलो आहा न्हू होय. दिसती पडटा न्हू तें होय आनी स्वर्गीचो भावार्थ म्हळ्यार कितें दिसती पडना पळय तो होय आनी हितून आमी कितली घुसपल्लीं आहात ह्या संवसारी हितून न्हू तेका लागून आमकां कितें कितें आडखळी येता पूण देवाचें उतर म्हणटा हें दीस बूक ऑफ लॉ शॅल नॉट डिपार्ट आवट ऑफ युअर माउथ डिपार्ट आवट ऑफ युअर माउथ म्हटल्यार कितें तोंडान आनी दुसरी उतरां येवपाची न्हू देवाचीच देवाचीच उतरां उतरां. भावार्थाची उतरां भावार्थाची पवित्र पुस्तका प्रमाणे उतर आमच्या तोंडांसून फकत दिसाचें भायर सरोंक जाय ना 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 दीस आनी रात दीस आनी रात न्हू खबर आहा न्हू सगळ्यांक हय दीस आनी रात न्हू तुका खबर आहा प्रेज गॉड थँक्यू जीजस पूण आमी रातचीच कित्याक न्हिदोंक वयच्या पयलीं पवित्र पुस्तक उगडटात संवय जाल्ली आसा संवय जाल्ली आहा न्हू पूण अहें न्हू की देवाचें उतर म्हणटा तुका काम करिना काय तुका तें दीस रात तुज्या तोंडार तुका चालूच धरूं येता तूं रांदता आसतना वा तूं कितें कापडां धुता आसतना आनी ती एक संवय आमी जी करता न्हू ती संवय आमकां बऱ्याक पडटा जरी तर आमी संवयच करिनात आमी म्हणत ना टायम ना म्हाका रांदूंक जाय म्हाका हें करूंक जाय तें करूंक जाय आनी तो दाखयता आमकां तूं आनी कित्याक बसता येता पवित्र पुस्तक घेवन पवित्र पुस्तकाची गरज ना कित्याक आतां यूट्यूबाचेर आमची सगळी टिचिंग्स आसा ते चालू कर तुजें काम तूं कर आयकत राव प्रेज गॉड प्रेज गॉड आयकोपाची कित्याक गरज भावार्थ वाडटा फेथ कम्स हाव हियरींग द वर्ड प्रेज गॉड रोमन्स 10:17 17 रोमन्स 10 पहिले जोशुआ 1:8 ओपन कर देन वील गो देर रोमन्स 10:17 थँक यू जीसस Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. Okay, तितल्या आमचो इंग्लिशीन वाचता तूं कट This book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to all that is written in it. For then God will make your way prosperous, and then you will have good success. Potun वाजू तुवें ओपन केला इंग्लिशीन लोडिंग जाता प्रेज गॉड थँक्यू जीसस
वाचूं? ओके वाच. समृद्धीचें पुस्तक सदांच तुज्या ओंठाचेर आसूं. सगळें बरयलेलें आसा तें वेवसायेन सांबाळचे खातीर दीस आनी रात ताचेर नियाळ कर. तेन्ना सगळीं तुजीं कामां शांती पावतलीं. तेन्ना सगळीं तुजीं कामां शांतीक पावतलीं. ओके इंग्लिशीन पळया कितें म्हणटा. दीस बूक ऑफ लॉ शाल नॉट डिपार्ट फ्रॉम योर माउथ. यू शाल मेडिटेट ऑन इट डे एंड नाईट सो दॅट you may be careful to do according to all that is written in it, for then God will make your way prosperous and successful. Open zale? वाच पया. This book of the law shall not depart out of thy mouth, but thou shalt meditate therein day and night, that thou mayest observe to do according to all that is written therein. For then thou shalt make thy way prosperous, and then thou shalt have good success. For then God shall make, no? Thou shalt make thy way prosperous. Thou shall म्हटल्यार God. God? Praise God. Then you will make your way prosperous, and then you will have Shall have good success. देव म्हणोंक ना. सो कोणाचेर थरलेलें आहा? आमचेर. प्रेज गॉड. सो पयलो स्टेप कितें? हें पवित्र पुस्तक आमच्या तोंडार हेजी उतरां दिस आनी रात आमच्या ओंठांचेर आसपाक जाय. ओके. यू शॅल मेडिटेट ऑन इट डे एंड नायट. नायटूच Day and night. डे एंड नायट. सो दीस आनी रात आमी ती उतरां आमच्या तोंडार म्हणपाक जाय, आमच्या ओंठाचेर आसपाक जाय. आनी कसलीं उतरां ती? भावार्थाचीं उतरां. जें कितें पवित्र पुस्तकान आहा पळय तेंच. संवसारी उतरां न्हू, भावार्थाचीं उतरां. Praise God. Praise God. So that you may be careful to do according to all that is written in it. So तेन्नाच आमकां जाणवा येतली जें कितें पवित्र पुस्तकान बरयल्लें आहा तें बरयल्लें आहा तेज्याच प्रमाणे आमी आमच्या जिवितान तें वेव्हारान घालूंक लागतलीं, आमी करतलीं. केरफूल म्हणटा न्हू. सो आमी सारकी चतूर रावपाक जाय. पवित्र पुस्तक सांगता तेंच आमी करूंक जाय न्हू. प्रेज गॉड. बी केरफूल टू डू अकॉर्डिंग टू ऑल दॅट इज रिटन इन इट. जें कितें बरयल्लें आहा पळय तें. फॉर देन यू वील मेक युअर वे प्रॉस्परस एंड देन यू वील हॅव गूड सक्सेस. सो आतां कोणाच्या हातीन आहा? आमचो बरो सक्सेस, आमचो फुडार कोणाच्या हातीन आहा? भावार्थाच्या उतरान. प्रेज गॉड. पूण इतल्या तेंप आमी कितें म्हणटालीं? देवाच्या हातीन आहा न्हू. देवाच्या हातीन आहा. प्रेज गॉड. पूण हिंगोर हें क्लियर, हें उतर सोजमणी क्लियर जाल्या की आमच्या हातीन आहा आनी जे भाशेन आमी तें उतर घेता आनी आमी तें उतर आमच्या जिवितान दिसा दिसपोटी लायतात, अणभवतात, त्या प्रमाणे आमी तें करूंक पावतलीं. आनी तेन्ना जेन्ना आमी तें सगळें करता तेन्ना आमी आमचीच जिवीत आमी आमचें सक्सेसफूल आनी बरें करूंक पावतलीं. देव म्हणना न्हू. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. Hallelujah. Praise God. So जिवीत आनी मरण कोणाचेर आसा? जिबेर. वेरी गुड. प्रेज गॉड. थँक्यू जीसस. Which scripture it is? Proverbs 18:21. Praise God. Proverbs 18:21. Thank you, Jesus. Hallelujah. Death and life are in the power of tongue, and those who love it will eat its fruits. सो कोणाचेर हा जिवीत आनी मरण? जिबेचेर. जिवीतूच म्हणटा वो मरणूय म्हणटा? मरणूय म्हणटा न्हू. पूण जायते फावटी आमची उतरां कसलीं जाल्या? मरणाचीं. जें कितें दिसती पडटा तेंच आमी उलोवंक पावल्या. आनी जेन्ना आमी आमकां दिसती पडटा तें उलयता आमीच आमच्या जिवितान मरण हाडटा. सो आमी कितें उलोवपाक जाय?
भावार्थाची उतरां सोंपें उलोवपाक मम्मीचे जाले ना प्रेज गॉड सोंपें ना हांव तें सोदून पडलें कन्फ्युजन एक म्हणल्यार आमी एक प्रॅक्टीस करपाक जाय कित्याक दीस आनी रात म्हणटा दीस आनी रात जाल्यार आमकां आनी टायमूच ना न्हू आमचें सगळें कामूय करूंक जाय आमी आनी दीस आनी रात तेजेर आमी मॅडिटेटूय करूंक जाय मॅडिटेशन म्हणल्यार नियाळ करप देवाच्या उतराचेर कितेंय सिट्युएशन आमच्या जिवितान येता तेन्ना आमी कितें मॅडिटेट करता आमी आमची तकली चलयतात न्हू खूब फावटी न्हू पूण आमी कितें करूंक जाय जें कितें सिट्युएशन आमकां दिसती पडटा वा जें कितें सिट्युएशन येता वा जें कितें दुयेंस पिडा आमच्या जिवितान येता तेन्ना आमी देवाच्या उतराकूच थीर रावपाक जाय दोतोराचो रिपोर्ट कितें उलयता फॅक्ट्स न्हू आनी देवाचें उतर ट्रूथ पूण आमी कितें चूज करूंक जाय सोत आमी त्या स्वताचेर उबी रावपाक जाय तेजें काम दोतोराचें काम तेज्या शिक्षणा प्रमाणे तो रिपोर्ट दिवपाक आनी ते फॅक्ट्स ते रॉंग न्हू पूण ते चेंजेबल न्हू देवाचें उतर अनचेंजेबल तें तोहेंच येस्टरडे टुडे एंड फॉर एवर हिब्रूज 13:8 न्हू हिब्रूज 13:8 गॉड्स वर्ड इज सेम येस्टरडे टुडे एंड फॉर एवर पळोवया न्हू बायबलान थँक्यू जिजस हिब्रूज 13:8 चॅक कर जेजू क्रिस्त कधीच केन्नाच बदलना काल आयज आनी सदांकाल तो तोच प्रेज गॉड Jesus Christ is same yesterday, today and forever. So जेजूचें उतर हा तें सदांच सेम तें आनीक चेंज जायना पूण जो दोतोर आमकां रिपोर्ट दिता वो कितें आमी सिट्युएशन आमच्या जिवितान पळयता तें चेंज जाता पूण देवाचें उतर जायना काल आयज आनी सदांकाल तें सेम जरी तें तर म्हाज्या जिवितान काम केलां कोणाच्याय जिवितान काम करता कित्याक तें पार्शल न्हू ते कोणाक फावर करिना सगल्यांक सेम पूण कितें जाय आमचो बावार्थ आनी बावार्थ म्हणल्यार आमकां दिसती पडना पळय तो आनी हो बावार्थ आमकां कसो येता देवाचें उतर आयकून आयकून येता रोमन्स 10:17 वाचून पळोवया न्हू हिब्रूज 13:8 तूं वाचता या जेजू क्रिस्त काल आयज आनी सदांकाल तोच जेजू क्रिस्त काल आयज आनी सदांकाल तोच प्रेज गॉड सो आयज काल आनी सदांकाल तोच म्हणजे तें आनी चेंज जायना देवाचें उतर तें सगल्यांक सेम पूण जायते फावटी आमकां दुबाव येता न्हू तेज्या जिवितान कित्याक मिलाग्री वचर्या जाता म्हाज्या कडेन कित्याक जायना देवाचें उतर सगल्यांक सेम पूण कितें गरजेचें आमचो बावार्थ आनी बावार्थ म्हटल्यार आमकां कितें दिसती पडना पळय तें प्रेज गॉड थँक्यू जिजस सो आतां आमी हो स्क्रिप्चर घेतलेलो न्हू प्रोवर्ब्स 18:21 सो कितले आमी केअरफूल आसपाक जाय न्हू जें उतर आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरता तें जायते फावटी आमी उतर सगळें उलयतात तें कसलें नेगेटीव प्रेज गॉड कितें मातशें येयलें दोतोरान रिपोर्ट दिलो आमी तेजेर उलोवंक लागता आमकां कितलें बरें दिसता न्हू कोणाक सांगपाक दोतोरान हो रिपोर्ट दिला आमकां दिसता की आमचें मन आमचें काळीज हलकें जाता सांगून पूण सांगून आमी कितें करता तें दुयेंस आमी आनी वाडयता कित्याक जिवीत आनी मरण आमचे जिबेर आसा आनी आमी कितें उलयता तेजीच फळां आमकां मेवतात प्रेज गॉड जायते फावटी आमी कितलींशींच उतरां उलयल्लीं आहा आनी तेजो परिणामूय आमी पळयला न्हू आमच्या जिवितान तें बेश्टें जायना तें उतर उलयलां आनी तें उतर आमी दीस रात तेजेर चिंतलां म्हणून तें आमच्या जिवितान घडोवन येयलां प्रेज गॉड सो आमी कितें उलयता तें खूब भोव म्हत्वाचें कित्याक सगळें आमचें जिवितूच तेजेर आहा आमचेर थरलेलें आहा आमी कितें उलयतात
आमचें सिट्युएशन उलयता, आमचे प्रॉब्लम उलयता, आमकां दिसती पडटा तें उलयता, वो आमी देवाचें उतर उलयता, जें उतर भावार्थाचें. जेन्ना आमी तें उतर भावार्थाचें उलयता तेन्ना आमचें कितें जातलें, जिबेर आमी तें भावार्थाचें उतर उलयता तेन्ना आमकां जिवीत मेवतलें. आनी जरी तर आमकां दिसती पडटा तें दोतोराचो रिपोर्ट कितें म्हणटा तें तर आमी हें करता जाल्यार तेंच आमच्या जिवितांत घडोवन येतलें. दिता न्हू दोतोर रिपोर्ट, हय पूण त्या टायमार आमी कितें करतात, आमचें दान मन सारकें त्या रिपोर्टाचेरूच घालतात. आनी पोतून पोतून एकदां सांगलेलें न्हू दोतोरान, दोतोर सांगता खूब फावटी सांगता रिपोर्ट, एकदां सांगता न्हू, हय पूण आमी कितें करता तो रिपोर्ट तो घेता आनी आमचें मन सारकें तेजेर थारोवन दवरता आनी आमी हालोनान आनी तेंच मेडिटेट करता. पूण जोशुआ 1:8 आमकां कितें सांगता, देवाच्या उतराचेर मेडिटेट करात, नियाळ करात. आनी जेन्ना अहें कितें येता ती जावन आसा आमची खरी टेस्ट, आमची परिक्षा. त्या परिक्षेन आमी देवाच्या उतराकूच थीर रावपाक जाय. येता दुबाव येता न्हू आमच्या मनान, येता येतात न्हू, येता सगळ्यांक मनान येतात न्हू दुबाव. हय आनी तें मनूच जावन आसा आमचें सैतान आमकां एटॅक करूंक येता. प्रेज गॉड, प्रेज गॉड. थँक यू जिसस. थँक यू जीसस. तेका लागून मार्क 11:24 कितें म्हणटा, मार्क 11:24 Whatever you say, no? येस, मार्क 11:24. थँक यू जिसस. देखून हांव तुमकां सांगता, तुमी प्रातून मागशात तितलें तुमकां मेळ्ळें म्हूण भावात दवरात आनी तें तुमचेंच जातलें. प्रेज गॉड. हांव तुमकां सांगता, तुमी जें कितें मागता तें भावार्थ तुमकां- दवरात तें तें तुमकां मेवलां म्हणून. सोंपें, भावार्थ धरूंक मेवलां म्हणून. संवसार हितून आमकां खूब इजी जाता, कित्याक जेन्ना आमी सुपर मार्केटान वयता वो जेन्ना आमी शॉपिंगाक वयता, वस्तू आमी घेता त्यो आमकां दिसती पडटा न्हू फुड्यांतल्या फुड्यान, हय आनी कितलें इजी जाता आमकां ते पयशे पे करूंक. जाता न्हू, हय व्हेरी इजी. कित्याक त्यो वस्तू जाय आमच्या गोच्या, आमच्या गोरब्याक जाय आनी आमकां आनीक तेजें कांय जस्टिफिकेशन नाका. पूण देवाच्या राज्यान कितें, पयलें तूं स्वत मान, मान. तुका मेवलां म्हणून. जेन्ना आमकां कोण आमचो फ्रेंड वो कितें बर्थडेक गिफ्ट दिता आमी कितें म्हणटा, थँक्यू. थँक्यू म्हणटा. पूण देवाच्या राज्यान आमकां तशें करूंक जायना. पयलें घेवन मागीर थँक्यू म्हणूंक जायना, ती सिस्टम. आमी पयलें स्वत मानपाक जाय की आमकां मेवलां म्हणून आनी दिन वासूंक जाय, आर्गां आनी दिनवास दिवंक जाय न्हू. पूण संवसार हितून कितें ऑपोजीट, सिस्टम ऑपोजीट न्हू. संवसार हितून आमी पयलीं घेतात आनी मागीर थँक्यू म्हणटात. पूण देवाच्या राज्यान तशें ना. देवाच्या राज्यान पयलें तूं आर्गां आनी वाखाणणी दी तुका मेवलें म्हणून आनी तूं स्वत मान. आनी जीं कोण अशीं करता तांकां खूब जाणांक लोकूय म्हणटा अरे हें आनी कितें पिशेपण, कित्याक तांकां सोजमणी ना त्या उतराची. देवाचें उतर सांगता जाल्यार आमी मानचें पडलें न्हू. प्रेज गॉड, थँक्यू जिसस. सो तेका लागून जेन्ना आमी कितें घेतात संवसारी हितून आमकां इजी जाता, पूण देवाच्या राज्यान डिफिकल्ट दिसती पडना न्हू. दिसती पडना. पूण आमी आर्गां आनी वाखाणणी दिवंक जाय की आमकां तें मेवलें. आमी भावार्थाच्या दोळ्यांनी आमी तें मानून घेवंक जाय. आनी जितलें आमी इमॅजीन करतात, नियाळ कोत्ता, आमकां मेवलें आनी आर्गां दितात, जालें काम. प्रेज गॉड. आतां आमच्या दुयेंस पिडेन पासून जेन्ना रिपोर्ट येता तेन्ना तो रिपोर्ट एके सायडीन आहा, पूण देवाचें उतर कितें म्हणटा, 1 Peter 2:24 यू आर हील्ड. म्हज्या गायेनी तुमी बरी जाल्यांत, जातेली म्हणना. जर आमी मागणें कित्याक करतात, जेजू म्हाका बरो कर. तुमी करना ना मागणें तशें, व्हेरी गूड. प्रेज गॉड, थँक यू जिसस. 1 Peter 2:24 खुर्सार ताणें आमच्या पातकाचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो
पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जियोचे खातीर ताणें अशें केलें. ताच्या गायांनी तुमी बरी जाल्यांत. पोतून वाच. खुर्सार ताणें आमच्या पातकाचो भार खुर्सार ताणें आमच्या आमच्या पातकाचो पातकाचो भार भार आपले कुडीचेर आपले कुडीचेर उबारून घेतलो. उबारून घेतलो. पातकाक पाठ करून पातकाक पाठ करून देवाक देवाक मानता ते भाशेन मानता ते भाशेन आमी जियोचे खातीर जियोचे खातीर ताणें अशें केलें. ताणें अशें केलें. ताच्या गायांनी ताच्या गायांनी तुमी बरी जाल्यांत. तुमी बरी जाल्यांत. जाल्यांत. सो तेच्या गायांनी आमी बरी जाल्यांत न्हू. कित्याक ताणें आपल्या कुडीन उबारून घेतलें. कितें आमचें पातक जें कितें आहलें, जे कोश्ट पिडा त्रास आहले ते ताणें आपल्या कुडीन घेतले. आनी केन्ना घेतले? केन्ना घेतले? आयज घेतल्या, काल घेतल्या? 2023 वर्सां पयलीं घेतल्या. आनी कितें म्हणटा न्हू ती वाच सेकंड थर्ड लायन. आमकां बरेपण मेळचे खातीर पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन देवाक मानता ते भाशेन आमी जियोचे खातीर. सो देवाक मानता ते भाशेन. सो देवाक जाय आमी पिडेन पोश्टवलेली ना. नाका. पूण ही सोजमणी भोव गरजेची. तेका नाका जाल्यार जायते फावटी आमी म्हणटात न्हू देवा थावन येयला म्हणून. तशें आहलें न्हू आमचें मन. हय. पूण दुयेंस पिडा त्रास कितेंच देवा कडसून येयना. तें सगळें येता खंयसून? सैताना कडसून. प्रेज गॉड. आनी आमच्या उतराचेर धरलेलें आहा. आमी कसलें उतर उलयतात दिसा दिसपोटी. जरी तर आमी भावार्थाचें उतर उलयतात पवित्र पुस्तका प्रमाणें जाल्यार आमच्या जिवितांत सगळें बरेंपण आमी पळोवंक पावतलीं. आनी जरी तर आमी सगळीं उतरां संवसारी जीं अलायन जायना, जीं कॉन्ट्रडिक्ट जाता देवाच्या उतराक, देवाच्या उतरा आड जीं उतरां आहात संवसारी उतरां, जेन्ना तीं आमी उलयतात तेन्ना आमच्या जिवितांत मरण येता. प्रेज गॉड. थँक यू जीसस. हालेलुया. सो सजमलें सगळ्यांक? कितें क्वेश्चन्स आहा? सगळ्यांक सजमलें न्हू? प्रेज गॉड. कितें विचारूंक जाय? प्रेज गॉड. हालेलुया. थँक यू जीसस. प्रेज गॉड.